बोर्ड आसा इंग वल्या बोर्ड कोणतो काढला ना बोर्ड ना सगळे काळे आसले कितें स्पोर्ट एक्टिविटीज नाजाल्यार कितें अशें आर्ट क्राफ्ट खंय एक आशय म्हणून जेन्ना हांवें 6 तारखेक एक स्टेटस पळयलो सचिनाचो तेन्ना रोखडोच हांवें ताका फोन केलो म्हणजे ताणें म्हाका कितें सांगलें लायक तुजें नांव स्टार्ट केलें तुजें आपूण खंय केलें तूं पळयता म्हणून आनी फॉर्च्युनेटली तिका ताजो बर्थडे आशिल्लो 8 तारखेक सो 8 तारीख तेन्ना तुमचें स्टार्ट केलें डिस्प्ले घेवन म्हाका एकदम बरें दिसलें आनी शी इज व्हेरी इंट्रस्टेड इन डिफरंट आर्ट एंड क्राफ्ट तिका तशें फुडें प्रोत्साहन म्हणपाक म्हाका डेली सांगतालें की खंय तरी आसा जाल्यार खंय तरी पळय म्हणून आनी फॉर्च्युनेटली अशें जालें की सचिनान स्टेटस घातलो खंय तरी आमकां कळ्ळें की आसा म्हणून आनी म्हणल्यार ती व्हेरी हॅप्पी जालें ते दीस म्हणजे एकट्यान आपणाक बर्थडे गिफ्ट दिलें अशें दिसलें हांव तुमकां टिचरीकूय थँक्यू म्हणटा सचिनाकूय थँक्यू म्हणटा आनी बरे तरेन हांवें अशें पेंटींग पळयलें अशें दिसता की बरें व्हडलें कितें तरी एक्झिबिशन हांगा आसा आनी खूबच बरी तेंच्यांनी बरी तरेन तेंच्या एफर्ट्सान बरें काम केल्लें जेन्ना टिचरीन म्हाका कॉन्टेक्ट केलो की असो असो एक कॅम्प आसा आनी तुमच्या गांवांतल्यान एक रिस्पॉन्स मेळूंक शकता काय आनी म्हटलें मेळटलो सो म्हाका तेणी आपूण कसो केला पयलीं खंयच्या गांवांत केला तें म्हाका धाडलें न्ही स्टेटस आमचे फोटोज धाडले विडियोज धाडले सो हांवें इमिजिएटली तो स्टेटस दवरलो आनी म्हाज्या कांय तरी ग्रुपानूय फॉरवर्ड केलो सो बऱ्यांतलो बरो असो रिस्पॉन्स आमच्या पेरंट्सांनी म्हाजे कडेन सोमतोच कॉन्टेक्ट केलो आनी म्हाका म्हटलें की जावं न्ही आनी जेन्ना आमची डेट थारली तेन्ना ओवरऑल रिस्पॉन्स आमकां बरो मेळ्ळो आनी तातूंतल्यान हे कांय आमकां प्रकार आमकांय खबर नासली की कॅनवास पेपर आसता आनी पेपराची थिकनेस आनी हे ह्या भुरग्यांक ह्या एज ग्रुपान म्हटल्यार तांकां शिकोवंक मेळ्ळी ही तांकां एक बरी गजाल तांकां फ्युचराक ही बरी पडटली आनी तेंच्यांनी आपली प्रॅक्टीस चालूच दवरची आनी इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द पुरे करता आनी भुरग्यांकूय एक विनंती आसा की हे कितें शिकला तें तेंच्यांनी कंटिन्यू करचें आपल्या पेरंट्सां कडेन कितें कितें तांकां खंयचे प्रकारचे कलर जाय पेपर्स जाय आनी जर कोणाक कितें डिफिकल्टी जाली केन्नाय तुमी टिचरीक जावं सराक कॉन्टेक्ट करून तुमकां कितें डिफिकल्टी आसा तेचेर तुमी विचारूं शकता तांकां ते फ्री आसता केन्ना सचिनान सांगलें तशें भुरग्यांनी जे हांगासर वर्क केला तो तुमी घरा कडेन परत करप पेपरार करपाक शकता तुमकां हांवें अदर सांगलें पोटेटो प्रिंट लीफ प्रिंट तितूंतलो पोटेटो प्रिंट आसा पळय तो तुमी हांवें तांकां सांगलें की तुमी तो फक्त पेपरार न्हू तर तुमी पिलो कवर्स तुमचे टेबल क्लॉथ तुमचे कर्टन्स असले हेजेर प्रिंट करून तुमी पेंटींग करपाक शकता म्हणजे हो जो मिडियम आसा तो तुमी आनीकय खंयसर यूज करपाक शकता कळ्ळें सो तुमी तो करप पेरंट्सांनी तांकां हेल्प करा ती म्हाका दिसता इंट्रस्टेड आसा जर तांकां टेबल क्लॉथ करपाची इच्छा आसा जाल्यार एक पोटेटो प्रिंटिंगाचे थ्रू तांकां तो करुनी सो तेंचो कितें तरी आर्ट वर्क जो डिस्प्ले जातलो तुमच्या घरान तांकांय बरें दिसतलें की कितें तरी डेकोरेटीव आयटम आमी केल्या म्हणून इवन पिलोज जे तुमी यूज करता ते पिलोजांचेर पिलो पोटेटो प्रिंट करून ते तुमी यूज करपाक शकता अशें जायते तरेन हांवें तुमकां सांगलें युजीस आसा फुडें ते तुमी फुडें कंटिन्यू करात कळ्ळें इतल्याचेर स्टॉप करप ना आपली जी कितें क्रिएटिविटी आसा ती करीत रावप कितें हेल्प जाय जसो सचिनान सांगला म्हाका फोन करून विचारल्यार जाता कितें कलर्स कसले वापरपाचे किंवा कितें जें आसा हांव तुमकां एवर रेडी केन्नाय सांगपाक शकता आनी सगल्यांक थँक्स हांगासर येवन आमचो प्रोग्राम हो बरो केल्या बद्दल थँक्यू सो मच